दी क्रिएटिव्ह माइंड्स ऑफ टुमोरो हो भारताच्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो वर्सुकी कुशळटाय आणि प्रतिभेचो घटक. कादंबरी प्रतिभेचो उपक्रम माहिती आणि प्रसारण मंत्रालय MOIB तशेंच राष्ट्रीय चित्रपट विकास महामंडळ NFDCन इफ्फी 2021च्या आवृत्तींतल्यान आझादी का अमृत महोत्सवाच्या उत्सवाचो उगडास करपा खातीर सुरू केल्लो. हातून भाग घेवपाक ह्या वर्सा अख्ख्या भारतांतले 1000 अर्ज आयिल्ले आनी निवड जाल्ल्या 100 तरणाट्यां मदीं डिरेक्शन टिमीन आमच्या गोंयच्या अंत्रुज महालांतलो पाटणे गांवणेचो बाब ओमकार नायक हाची निवड जाल्या. बाब ओमकार नायक हाचे कितलेशेच व्हिडिओ आल्बम आयल्यात आनी तो स्वता आपल्या व्हिडिओंचे डिरेक्शन करता आनी कॉन्सेप्टूय तयार करता. ताका खुबशीं इनामाय फावो जाल्या. जाणून घेवया 100 क्रिएटिव्ह माइंड्स ऑफ टुमोरोन बाब ओमकार नायक कसो पार्टिसिपेट जालो आनी ताजो फुडें कितें प्लान आसा तो. हॅलो एवरीवन, माझे नाव ओमकार कालिदास नायक. ओमकाराय नमा ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक. ओमकार, एक सांग, तू कसो पार्टिसिपेट जालो ह्या 100 क्रिएटिव्ह माइंड्स? तर क्रिएटिव्ह माइंड्स ऑफ टुमोरो हो इनिशिएटीव इफ्फीचो आसा आनी तेंच्या सायटीचेर आमी मेल घालप आसता आनी आमी जे आज पर्यंत काम केलां तें आमी तांकां धाडटा आनी अंदू टॉप 100 तेणी ऑल ओवर इंडियेचे सिलेक्ट केले. 1000+ एप्लिकेशन्स आशिल्ले, तितून म्हाजें सिलेक्शन जालें. कशें दिसता तुका जेन्ना 1000 एप्लिकेशन आयिल्ली आनी तितून 100 भितर तुजें सिलेक्शन जालें? खूब बरें दिसता, कित्याक ज्युरी जी आसता ती नॅशनल लेवलाची आसता आनी तांकां आमचें काम आवडप म्हणल्यार एक स्वप्न खरें येयल्ल्या भशेन गजाल आसा. आतां हितून जी भुरगीं पार्टिसिपेट जाल्यात ती खूब टॅलंटेड आसात. खूब जाणां FTIची पास आउट आहा, सत्यजीत रे स्कुलाची पास आउट आहा. सो त्या भुरग्यां बरोबर काम करून तुका कशें दिसलें? एक्चुली म्हाजो सिनेमा बॅकग्रावंड, सिनेमा स्कुलाचो म्हाजो बॅकग्रावंड ना आनी हांव पळोवन शिकपी. बट हांगा जितले म्हाज्या वांगडा जे आसा ते खंयचे ना खंयचे फिल्म मेकींग स्कुलांतल्यान येयल्ले आसा, जेका लागून म्हाका तेंचे कडल्यान खूब शिकपाक मेळ्ळें. प्रोडक्शन डिजायन कितें आसता, रायटींग, स्क्रिप्ट रायटींग, स्टोरी बोर्डींग कितें आसता हें म्हाका तेंचे कडल्यान शिकपाक मेळ्ळां आनी अशेंच खूब कितें शिकत आमी फिल्म वांगडा करूंक पावले. 48 hours तेंचे वांगडा कशें गेलें तें म्हाकाच समजना. सो तुजे फुडें विचार आहा फिल्म करपाचो? फिल्म करपाचो डेफिनेटली विचार आसा आनी हांव म्हणटा प्रत्येक गोंयकारान अशें CMOT जे जालां तशें तेणीय भाग घेवचे. एस्पायरींग फिल्म मेकर्स गोंयचे आसा, बरो एक्सपोजर मेळटा हांगा, बरें शिकपाक मेळटा आनी अशें शिकून बरी फिल्मां करची आमच्या गोंयचे खातीर.